डिस्चार्ज जावं हॉस्पिटलांतल्यान कशें हेल्थ कशें आहा ओके आसा ते हेल्थ मातशी बरी आसा इम्प्रूव जाल्ली आसा शाराची हेल्थ इम्प्रूव जाले सो आतां आमी ट्राय करता आतां फुडलें कितें फ्युचर कोर्स ऑफ एक्शन फ्युचर कोर्स ऑफ एक्शन इतलोच आसतलो की तो 39 एच्या विरुद्ध आमी लढो दवरलेलो आसा वार्निंग नेटान वयतलो फुडें जे सरकारा कडेन आमी डिमांड केल्लो आसा की विधानसभे सचिनान हेजे 39 एचे उलोवप जावचें आनी हें स्क्रॅप जावचें कारण आयज प्रत्येक जाणांचो म्हणल्यार तुमी पळयता आसतलो इतलो डिमांड जाल्लो की सगळ्यांचो एकूच डिमांड आसलो की 39 ए स्क्रॅप जावपाक जाय म्हणून आनी जे ज्या परेन हो 39 ए स्क्रॅप जायना त्या परेन आमचो लढो चालू करता आतां एसेंब्लीन येतले पळय तेन्ना समज तुका जे रुलींग एमएलए जाता तांचो समज सपोर्ट मेळना की हें 39 समज स्क्रॅप जायना मागीर तुमचो कितें पळय तेच्या फुडें हांवें त्या दिसांनी सांगलां की ही सुरवात आसा हें बॅटल फिल्ड आसा बॅटल फिल्ड फाल्यां वरान परिवर्तन जातलें आनी तें एक मोठ्या आंदोलनान वयतलें सो हांव परत सरकाराक सांगता आनी रुलींग आमदार जावं ऑपोजिशनाचे आमदार सगळे जे आमदार आसा तांकां सांगता आनी मागता की तुमी सगळ्यांनी चिंतपाक जाय आमचे गोंयची भलायकी कितें आसा ही पयलीं पळोवपाक जाय आनी तें चिंतूनूच फुडें वचपाक जाय आनी तेन्नाच म्हाका दिसता गोंय हें बरें उरतलें आनी गोंय फुडल्या पिळगेक उरतलें तुमकां दिसता सपोर्ट करतले कशें दिसता तुमकां पळय आयज कितें आसा आयज सपोर्ट करना पासून लोक आनी लोकांचो प्रेशर तेंचेर आसता आनी हांव मागता लोकां कडेन न्ही गोंयकारा कडेन मागता की आपआपल्या आमदाराक तुमी धारेर धरपाची गरज आसा जेन्ना पर्यंत तुमी आमदारांक धारेर धरिना तेन्ना पर्यंत तांकां कांय पडचें ना ते आयज अशें आसा ते सुशेगाद आसा तुमी वचून तांकां सांगपाक जाय मेसेज घालपाक जाय कॉल करपाक जाय आनी तांकां टॅग करपाक जाय प्रत्येक गोश्ट जी आसा ती 39 एच्या हितून येता तें सगळें तुमी जेन्ना सांगतले तेन्नाच ते जागे जातले ना ते जागे जावपाक आतां आमी पळयलें जेन्ना तुमचें हें एज्युकेशन काबार जालें तुवें खूब खडतर फाटीं गेलो तेन्ना तुमचे थोडे फाटीचे मेंबर्स सगळे विक्ट्री म्हणून विक्ट्री मेळ्ळी पूण आमकां तरी दिसना ही विक्ट्री म्हण इट इज ओन्ली हाफ बॅटल वन सो विक्ट्री आमी सेलिब्रेट करप कितल्या पर्यंत पळय कशें आसा आयज ही सुरवात आसा हांव म्हणटा ही सुरवात आसा हेजे फुडें खूब काम आमकां करपाक जाय आनी 39 एथ न्हू अशे खुबशे जे गोंया खातीर हानिकारक कितें आसा तेजे विरुद्धान काम आमकां करपाक जाय एक मोठें जें हें आसा सद्याक तरी तें 39 ए आसा आनी 39 एच्या विरुद्धान जेन्ना सुरवातीक पासून हांव विधानसभेन स्टार्टींग तेन्ना 39 ए अमेंडमेंट येयल्लें त्या दिसात हांवें सुरवात केल्ली की सांगपाक की हें विनाशकारक आसा आनी गोंयचो सर्वनाश हें करतलें त्या टायमार जो मिनिस्टर आसा तेणें विधान केलें की तुका एकट्याकूच नाका म्हणून सो आयज तें खरें ठरलेलें आसा की ताका कितें दिसलां की हें कांय ना आनी आयज ताका कोण येवपाक जाय खरें म्हटल्यार आजून पर्यंत कोण येना जाल्यार फुडें कितें आसा तें लोकूच दाखयतले ताका प्रायवेट बील तुमी केलेलें आसा आमची 4 प्रायवेट मेंबर्स बील आसा एक द गोवा लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील हेच्या पयलूय आमी घातलेलें आनी हें कित्याक लागून आसा आयज तुमी पळयता की गोंयची जमनी ज्यो आसा त्यो काबार जाता आनी ह्यो गोंयची जमनी फुडें उरपाक जाय म्हणून हें बील घातलेलें आनी हे बिलाचे आमी प्रत्येक वेळा आमी सांगलां पण खूब जाण त्या टायमार सपोर्ट करना हांव परत एकदां सगळ्या आमच्या आमदारां कडेन मागता की ह्या बिलाक सपोर्ट करचो जें करून आमचें सोबीत सुंदर गोंय जें आसा तें उरतलें दुसरें जें बील आसा तें TCP अमेंडमेंट आसा ते TCP अमेंडमेंटांनी आमी 39 एच्या विशयान मांडलेलें आसा की ते स्क्रॅप करपाचें मांडलेलें आसा सो तेंय आमी अमेंडमेंट बील घातलेलें आसा सो हेंय बील हाडचें हेंय आमी स्पिकराकूय सांगलेलें आसा तशेंच तिसरें जें आसा तें आमचें पंचायत राज एक्टान आमी थोडे अमेंडमेंट मागलेले आसा सो तेंय आमी बील घातलेलें आसा मेगा प्रोजेक्टाचे हितून दृश्टिकोनांतल्यान आसा आनी चवथें जें बील आसा तें एग्रीकल्चर प्रोटेक्शन आसा तितून खुबशे डिफरंट हें आसा सो तेंय बील घातलेलें आसा अशीं 4 बिलां जी गोंया खातीर आसा गोंयचे जे बरे पैकी फुडें व्हरपाक लागून आसा तेका लागून आसा आनी आनीक आमी बील इंट्रोड्यूस परत करपाचें आसा ते गेले ते विधानसभेन केल्लें तें म्हणजे द गोवा वॉटर कन्जर्वेशन बील हेंय आमी बील आतां घालतले ऑपोजिशनाक तुमी सपोर्ट मागलेलो ऑपोजिशन एमएलए उरलेले सो आमदार हय आमी सगळ्यां कडेन ऑपोजिशन रुलींग सगळ्यां कडेन सपोर्ट मागता की ह्या बिलां जी आसा ही बिलां फक्त RG पक्षाची न्हू जावं म्हाजी एकट्याचीच न्हू ही बिलां जी आसा ती मुद्दम पळोवची बिलां कशी कितें आसा आनी कितें ना हांवें त्या दिसा पासून PAC मिटिंगेकूय सांगलां की त्या मिटिंगेक सगळे पार्टी लिडर्स आसा त्या टायमार सांगलां की तुमी ही बिलां पळोवची आनी कित्याक नाका तेंय तुमी बरोवन दिवचें कित्याक नाका समज तुमकां दिसतना सो आमी तांकां सांगलां आनी तेंचे कडेन सपोर्टूय मागतले फुडें आमी तांकां मेलूय करतात सगळ्या बिलांचे बद्दल तुजी हालत कशी आसा
सद्या जो हालत बरी आसा लोकांक सांगला स्टेबल हांगा आनी हेल्दी आहा मातशें विकनस दिसता हांगा ती लोक करून जशें जेवण घेता तशें करून घेता. तुका फायट आहा पळय ती काबार जावना तुजी आतां गांवांत तुमचें कितें प्लॅन आहा ही फायट अजूनही काबार जावना कित्याक सस्पेन्शनाचेर अशें आसता की फाल्यां केन्नाय येवंक शकता. सो आमच्या गांवच्या लोकांनी ऑलरेडी ठरयलेलें आहा की समज जर ते केन्ना फुडाराक येयले आमचे गांव परते ते एकवटान लोक रावतले आनी जो लढो आहा पळय जो गोवोरमेंटा नाजाल्यार जे इन्व्हेस्टर जे डेव्हलपर आमच्या गांवांत जे जमर आहा ते काबार करूंक सोदता तेच्या खातीर सदांच चालू आसतलो. आनी एक गोश्ट तुमकां सांगूंक सोदता जो आमी पांयां गांवचे जो ट्रायबल आमची जी विलेज आहा हे ट्रायबलाक राखपा लागून आमची जी पर्यावरण जे आहा जाणट्यांचे सांबाळून दवरलेले हे सांबाळपाक जे आमी लढो सुरवात केल्लो आयज तो गोंयभर पसरलेलो आहा. आयज अशें दिसून येता की भुरगे जे आमचे तरणाटे खंय तरी गव्हर्मेंट जॉबाच्या आशेन खंयच्या बिरातीन फाटीं रावताले नाजाल्यार गव्हर्मेंटाच्या प्रेशरान फाटीं रावताले केसी घालीत म्हणून फाटीं रावताले बायलो आमचे ज्यो 2,000 आमची कितें मेवता ना 1,500 मेवता ते मेवचे ना म्हणून फाटीं रावताले. पूण जेन्ना आमी सोशल मिडियाचेर पयलें आमी अशें बरें दिसलें आमचे जिवाक तेन्ना सोशल मिडियाचेर पळयताले एक सोशल मिडिया सगळी हायजेक जालेली कशी दिसता. तुमकां हांव सगळ्यांक जे आमचे सोशल मिडिया आसा आमचे लोकल जावं नॅशनल लेवलाचे तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमी जो हायलायट आमचो जो न्यूज केलो 39च्या अगेन जो लढो आसलो तो हायलायट केलो तेकाच लागून प्रत्येक तरणाट्या मदीं हो न्यूज पावलो प्रत्येक बायले मदीं हो न्यूज पावलो प्रत्येक जाणट्या मदीं न्यूज पावलो आनी तेंची भितर जी भिरान आसा पळय ती पयस जाली. आनी हे भिरान आमचे ध्येय आसलो आमचो पार्टी प्रेसिडेंट मनोज परब तशेंच आमचो आमदार विलेज बोरकर हेकाच लागून आमची रेव्होल्युशनरी गोंस पार्टी हेकाच लागून वावरताली इतली वर्सां जी भिरान आहा ती लोकां भितर पयस करची आनी जे गोंय आसा आमचे जाणट्यान जे सांबाळलें ते फुडें पिडयेक उरचें म्हणून. The voice for Goy.